वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक मायबुकाचो येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. गोंया सांगपा म्हळ्यार सारकें सोत उलयता जाल्यार जाय तूं. सोत उलयल्यार थोडांक स्पेशली पॉलिटिशियनांक बरें लागपाना. हांव सोत उलयलें जाल्यार सगळे 40 आमदारांकूय 40 MLAंकूय आनी CMांकूय बी हांव सोत उलयलें जाल्यार तेमकां वायट दिसतलें. आनी सोत तें कोणाच्यांनी नेगार जावपा जायना. जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुसलमान आमगे गोंयचे भाव आहाय तेमच्यांनी तें कोणाच्यांनी ना म्हणूंक जायना एट दीस स्टेज. आनी सोत कितें? आनी सोत म्हणटा तें सदांच सोत उलयल्यार सदांच कोड लागता सगल्यांकूच. 450 वर्सां पुर्तुगेजान गोंयची जमीन गोंय सांबाळ्ळें. हें सारकें सोत हें जावना. सोत म्हळ्यार कोडू लागतो कोणाकू? पॉलिटिशियनांक जावं CMांक जावं इंडिया गव्हर्मेंटाक. तेंकां हें कोड लागतलें. 450 वर्सां पुर्तुगालान आमगेलें जमीन बरे भाशेन सांबाळ्ळी गोंयची. आनी 60 वर्सां भितर आतां गव्हर्मेंटान तेजी लायली वाट. कित्या लागून? आपल्या बोड्स भरपा लागून. गोंयान दवरलें ना. सगळे काबार करून नसणटन करून उडयले. आनी हांव सांगूंक सोदितां तुमी पयशां लागून हें नसणटन करून तुमगे भुरगीं हीं वयतलीं. तुमी नसणटन करून 2 दिसां भितर उडयले. पयशे तुमगे रोखडे काबार जातले. ते तशें व्हरपा न्हू. कितू तें फातले संवसारा आसपासून 60-70 वर्सां आयलीं गोळे भुरग्यां दवरतले. म्हळ्यार भुरगीं ती खावपा व्हरोना काय? तुमी आख्खें वातावरण तुमी नुकसाण करून उडयताय. आख्खें गोंयची हें करून तें पोल्युशन हें तुमगे भुरग्यांक उदक मेळटलें दिसता तुमकां? बरें एक वारें घेवचें मेळटलें, जोर एक उस्कार घेवचें मेळटलो. रेप केस हें केस सगळें वाडोता. एक्सिडेंट वाडोताय. सगळे वाटेन शॉर्टेज हें जातलें फ्युचराक. आनी तुमगे भुरग्यांक चड त्रास पडटले. तुमी आतां एन्जॉय जातले हे पयशांचेर पूण ते बऱ्याकूय पडपा नाय. तुमच्या मुखार एक धाकटोसो व्हिडिओ हाडा. म्हजो आतां लागलो आहा. आनी फाल्यां सांगपा म्हळ्यार फाल्यां 19 जुलायाची 10:30 सगळे लोकांनी एकठांय जमा जावपाचें मिटींग आहा. हांव आसल्यार जरूर शुअर येता आसलो. हांवें सांगलो आहा गोंयचे खातीर हांव कितेंय करपाक तयार आहा म्हूण. हांव कोणाकूय केअर करपी न्हू. पूण चड दूख भोगता. दोळ्यान चोवपा जायना हे 40 MLA आमदार आनी CM निसणटन कोताय तें गोंयचें. दिल्लीकारांक बॉम्बेकारांक हाण उस घालन उडयलो गोंयां. दिल्ली पॉल्युशन करून गायले थिंग पाड घालन आनी ते गोंय पाड घालपा येयले. आनी हेजेर चड कांय उलयना. शॉर्ट व्हिडिओ म्हगेलो. आनीक आतां तुमकां दाखयता थोड्यांच इंग्लिशेन एक व्हिडिओ म्हज्या हाती लागलो आहा तो तुमकां शेअर कोता. आनीक कोण सबस्क्रायब केले ना तेम सबस्क्रायब करया आमगे चॅनलाक.
आनी सबस्क्रायब केलें तांकां चड देव बरें करूं म्हणटा आनी मुगेल्या चॅनला सपोर्ट कराय मोग आसूं बाय. Born inside a luxury 15-room mansion? No? Well, according to Goa's planning department, that is exactly what is being built right next to our historic Monte Chapel. 3 massive farmhouses have just been greenlit on protected orchard land. But let's call them what they actually are. Luxury resorts owned by wealthy buyers from Delhi and Rajasthan, slowly eating away at Goa's green lungs. How did the Town and Country Planning Department approve this without clearance from the Archaeology Department? This is a notified UNESCO heritage zone. We are talking about the very soul of old Goa. Remember the Shaina NC bungalow row? That illegal build is still frozen in court. Instead of learning a lesson, the system is back at it, letting our heritage zones be chipped away. Goan heritage is not for sale. Join the Save Old Goa Action Committee this July 19th at 10:30 a.m. at the site. If we don't speak up today, there won't be any history left to protect tomorrow. Share this video and spread the word.